संकष्टानी सोता तुका उसक्या कोंतीन सोता तुका खुशालपणान सोता तुका सगळे कडेन सोता तुका दिसा फातोर उदेताना कालसांतले उदकार सोडटा आयच्या दिसा जे सोड तुका दोनया ते बेडोयता तुका बोरीत आसता तेन्ना मोचे भितर सुस्कार सोडटा हांव खोतोबलां कितें करचें दोनयाचेर उचपात येवन रावचें संतोश्टानी सोदता तुका उसक्या खोंतीन सोदता तुका खुशालपणान सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं म्हज्या भावणीनो हे पवित्र रितीन फावतेपणी वांट घेवचे खातीर आमची पातकां ओळखून घेवया. काळसांतान दुखदोर थेल्यान बोगसोणें दिवच्या तुका बापान धाडला सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर तूं पातक्यांक आपोवंक आयलाय आपोवंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर आमचे खातीर विनंती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोम्या काकूत कोर सोम्या काकूत कोर सरपोत वेदादेव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं प्रार्थुया. सगळे स्परा सूर बळेपणाच्या सागोराक भाग्यवंत आंकवार मारियेच्या सेवकांचे संस्थेच्या स्थापनारांनी जेजूचे माये मारयेक आपली आवय खोशी लेखून भुरग्यां भोगतीन तिचो मोग करूंक तुवें तांची काळसां तुजे खोरपेन भरली आनी जायत्या लोकांक तुजो आमच्या सुर्गीच्या बापाचो मोग करून तांचे वरवीं फावो केले. आमी तुका मानता तशी तुजी सेवा करूंक त्याच भक्ती बरीत मोगान आमची काळसां पेटोय. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणान. भाग्यवंत जागोबाचे चिटिवेले वाचप. मोगाच्या भाव भयणीनो, मोहिमेंत सोम्या जेजू क्रिस्ताचेर बाबाट दवरून दोन तोरांनी लोकांक वागोय नाकात. तुमचे सोबीन भांगाराची मुदी घालून आनी नितोळ न्हेसून एक गिरेस्त मनीस तुमचे सोबीन भितर सरलो म्हूण समजात.
तसोच मेळे न्हेसून एक गरीब मनीस आनी नितळ न्हेसणान घालून आसलेल्याक तुमी अदीक मान दाखयलो आनी ताका अशें म्हळें, ह्या मानाच्या जाग्यार तूं बस आनी त्या गरीब मनशाक तूं थंयचोच उबो राव वो खाला म्हज्या पांयाचे मनोय लागीं बस अशें म्हळें म्हूण समजात। तशें जाल्यार तुमचेच मोदें नीत करून खोटे निर्णय दितले म्हूण सुविधार तुमी जावंक ना। म्हज्या भोव मोगाच्या भाव भयणीनो, आयकात, बाबार्थान गिरेस्त जावंक आनी आपणाचो मोग करतल्यांक बसायलेले राजवडकेची तांकां दायची करूंक संवसारा प्रमाणे जी कोण बरी तांकां देवान विंचून काडूंक नात जाय, पूण तुमी जाल्यार दुर्बळांक अपमानता। जबरदस्तीन तुमकां पिडापी दिवन न्याय सभेन ओडून व्हरतात ते कोण? गिरेस्त लोक न्हय? तुमचे वयर उचारला ते वंडी वन नांवाची निंदा करतात, तीच न्हय? तुजो मोग करताय तसो तुज्या पेल्याचो करतलोय। हो पवित्र पुस्तकान दिल्लो मुखेल कायदो तुमी सांबाळटात जाल्यार बरें करतात, पूण तुमी मनशांक तोंडा प्रमाणे लेखतात जाल्यार तुमी पाप करतात आनी समृद्धी मुखार तुमी गुन्यांवकार। देवाचें उतर हें। जाबाब, दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली। आनी एक फावट, दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली। सगळे वेळा सर्वेस्पराक दिन वाजतलो, ताची स्तुती सदांच म्हज्या ओंठांचेर आसतली। सर्वेस्परा सवय म्हज्या आत्म्यांक वडवीक मेळटा, हें आयकून खालत्यांक भोगतलो संतोश। जाबाब, दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली। म्हजे सांगाती सर्वेस्पराची किर्ती गाजोया। एका ताळ्यान सगळीं ताचें नांव वाखणुया। सर्वेस्पराक हांव आशेन सोदतां, तो म्हाका जाप दिता आनी सगळ्या म्हज्या आखातांतलो म्हाका निवारता। जाबाब, दलदिऱ्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान जाप दिली। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। सायबा तुजी उतरां आत्मो आनी जिवीत, तुजे सवे आसात सासणाच्या जिविताची उतरां। सर्वेस्पराक सोय सोय, सर्वेस्पराक सोय सोय। सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं। मार्क प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान। जेजू शिसांक घेवन फिलिपाच्या सेजारिया प्रांतांत पडटात त्या गांवांनी भायर सरून गेलो। वाटेर ताणें आपल्या शिसांक अशें विचारलें, लोक म्हाका कोण सोदतात? आनी तांणी परती पाळून म्हळें, थोडीं जाणां स्नान जातात जुवांव, हेर एलिजा, दुसरी प्रवाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात। तेन्ना ताणें तांकां विचारलें, तुमी म्हाका कोण सोदतात? पेद्रून जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त। तेन्ना आपणा विशीं कोणाकूच सांगिनाकात म्हूण खरेंच ताणें तांकां हुकूम घालो। मनशाच्या पुतान जायतें भोगूंक जाय, जाणट्यांनी, परम याज्ञिकांनी आनी दोन शास्त्रांनी ताका भायरावंक जाय आनी जिवेशी मारूंक जाय आनी 3 दिसांतूच तो परतून जिवंत जावंक जाय म्हूण तो तांकां शिकोवंक लागलो। आनी हें सगळें ताणें उक्तीं सांगलें। तेन्ना ताका कुशीन व्हरून पेद्रून ताका उलोवंक लागलो। पूण ताणें वळोन आपल्या शिसांक पळोवन पेद्रूक बोबाट केली म्हणून, म्हजे फाटलीं सर चोयतना तुजी चिंतना देवाची न्हय पूण मनशाची। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें।
मोगाळ भाव भयणीनो, आयच्या पयल्या वाचपान जाकोबान आमकां सांगता आमी दोन तोरांनी लोकांक वागोवंक फावना. आमी जायते फावटी गिरेस्त मनशांक मान दिता पूण गरीब मनशांक मान दिना. जाकोब आमकां म्हणटा की तुजो मोग करताय तसो पेल्याचो करचो. तोंडा प्रमाणे आमी मनशाक लेखूंक फावना, कित्याक अशें करीत जाल्यार आमी पाप आदारता. आनी शुभ वर्तमानान जेजू क्रिस्त म्हूण पेद्रू ताका सांगता. पूण जेन्ना जेजू म्हणटा की ताणें कोस सोंसूंक जाय, ताका जिवेशी मारूंक जाय आनी 3 दिसांतूच तो परतून जिवंत जातलो, हें आयकून पेद्रू ताका म्हणटा अशें तुका जावंक फावना, कित्याक तो सोजमो ना. जेजू कितें सांगता तें. आनी जेजू ताका म्हणटा तुजी चिंतना देवाची न्हय पूण मनशाची. सगल्यांक एकेच तरेन वागोवंक आनी देवाची चिंतना आपणावंक देवाची कृपा मागोया. आमेन. कणीक घेवन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता त्यो तुका भक्तीपणाचो गुटतो बापा. स्वीकार तूं खरे बापा, सर्वेस्परा सृश्टीच्या रचणारा, उदारपणान ओंड पेटयता. प्रिथोमीन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो जिविताचो उंडो. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. सर्वेस्परा सृष्टीच्या रचणारा, उदारपणान दाखसरो पेटयता. दाखवालेन दिला मनशा वावरान केला, तो जातलो आत्मीक पिवोन. सासना सासनांक देवाक सोय, सासना सासनांक देवाक सोय. म्हज्या भावणीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर्पत्वेदारा देवा बापाक मानता तसलें साव म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांतली मोहिमे आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवप. सर्वेस्परा हे भेटवणे वरवीं आमची काळजांनी तोड निर्मळ जावं, आमचे जिणेची चाल नवी जावं आनी तुजी खुशी पाडूंक आमकां गोठाय मेळूं. हे परी सगळींचें इनाम आमी सोडूंक पावूं, हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीं. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं, आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक तीन वासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी सासनाच्या देवा, सत्कार्य आनी सर्वकाय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समोरून जिव्या बाबार्थान ताचें पुनर्जीवनपण परकोडटाव. थीर बरवां शांताच्या मोहिमे मोनकियांनी आकोंत्रेकताव. देखून आतां देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायताव.
Povit, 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 dolmaranzo sorbes portu, sorgani संसार बदल्या तुझ्या वैभवान उन्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय उन्सर्गी तुका सोय सोय तुका सोय सोय Sorbes porace navi yetata kasoi uns sorgi tu kasoi soi tu kasoi soi Bapa Krosnu powitnu soglia powitponaci soi तुझ्या पवित्र आत्म्यान धाडून येयलेली पवित्र कोरमन आमी मागतां जावं ती आमकां आमच्या समयां जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोगोट आपलेच कुशेन कश्ट मारून सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे वासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेज घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कोराचें हें रोगोट पातकाचें बोगसोणी मेळच्या तुमचे पासत आनी समेज मनशां पासत तें वाडोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात Vavataso good purgotunya Jesu omeno Jesu jivon sara Jesu novian yetolo Jesu novian yetolo Bapa Jezuच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास कोत्तां आनी अजिविताचो उंडो आनी ईसोरगुणेची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोट सेवतल्या आमा समेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां सगळेस्परा आके तुमीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या भागीवन बाबा ऑस्वल्ड आमच्या गोंडली बाबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरो आसत धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कोर तांकां तुजे इश्टगतीन मेलण्या समेस्तान तुजे कोर सोबीत मुखामोल पळयोवंक फावो कोर आमा समेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागतां आंकवाद मारये देवाचे मायेक सांगाती बागीवोन सुसे तिच्या पोती सांगाता बागीवोन धरून दिता आनी सत्काली तुका मनवल्यान त्या सगळ्या मोगतां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोली तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोडपत बेदार बापा सोड वंडोन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमच्या सोडगुंडाराची आज्ञा मनान दवरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थोन दी घेवन म्हणया आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रास आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिवं नाका
पूण वायटांतली आमकांनी वाड सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकांनी वाड दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडपणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी परवां शाणत रेखतांव तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सोरपाकांतली सुटोय आनी सोरवाकांतली वाटाय कित्याक राजवटची पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासणान सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतान मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या वावरताचेर दिश्ट काड आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ सोच येताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणान सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबें आसूं एकामेकाक शांती दिवया देवाची शेळी हे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कोर देवाची शेळी हे संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कोर देवाचे शेळी हे संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी आमच्या सोम्याचे जेजू क्रिस्ताचे कुडी आनी रोगताचे मिसळणे वरवीं आमकां ती सेवतल्यान सासणाचें जिवीत मेळूं सोम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कूड आनी रोगत आमी सेवूंक वेता ती आमचे सोटी आनी खास हाडीन आसांव पूण तुजे काकुतीन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक भलायकी आनी ओकोत दिवं ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेचे जेवणांक आपयल्यान ती सुबागी सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली मोगाळ जेजू तूं सांतिस्मा साक्रामेंतान हाजीर आसाय म्हूण हांव सोप मानतां सगळ्या वस्तूंक परस हांव तुजो मोग करतां तुका म्हजें सोबें घेवंक हांव आशेतां म्हज्या काळजान आनी ओत्म्यान येवंक हांव तुका विनंती करतां तूं म्हज्या काळजान आसाय म्हूण हांव तुका वेंगेंत येवकार दितां तूं सदांच म्हजे बराबर एकवटून राव तुजे सोडशिलो पयसांक केदींच निर्मी नाका सोम्या जेजू ये तूं ये म्हज्या काळजान रावोंक ये तुझ्या हातान मोसो जेजू गावता हांव तुका तेंकून विस्वासान जेजू दवरता वाट तुजे बरी उंच दोंगरार काडून सोडटा उतराक पाळो दिवन दोर्यार चलता सर पदवेदारा आनी काकुतकारा देवा तुजो मोग सगळे रोखणेकान सगळ्या जाग्यार पावयताय संवसाराच्या वेगवेगळ्या भागांत कोरोना व्हायरसाचे पिडेन पडलेल्या खातीर आमचे मागणें तूं दोयनाय ही पिडा पसरल्या ती थांबोवंक आमी तुजे मुखार येवन मागणें करता हे पिडेंत आसलेली बरी जावं आनी तांच्या फामिली खातीर मागणें करता हे पिडेंत आसलेल्यांचो सांबाळ करतात हांकां आत्मीकोटाय फावो जावंक आमी मागता हे प्रार्थना आमी करता क्रिस्तांव आमच्या सोम्या वरवीं प्रार्थुया सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बाबा सर्गेच्या सुवादीक जेवणान आमचे भुकेल्ले आत्मे तुवें धादोशी केल्याय आमचो खरो जीव सांबाळटा तें पसण
आमी सदांच आसूं हें आमी मागता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं सर्वोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा संसार सोंपो पर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां बापान म्हाका धाडला तसो तुमकां धाडटा पवित्र आत्मो येयात ताच्या बळान सोबतीन देसान सोगल्याक मोचे गोबाय जायात संसार सोंपो पर्यंत तुमचे सांगाती हांव आसां मोगाळ भाव भयणीनो देवान आमकां बरी सांज आनी बरी रात दिवं आनी आमचे भरपूर बेसांव वचो आमेन.